आइसोबेसिक फूड महत्वाचं दिस फादर थॉमस लोगो हाचे आज पुस्तकाचे विमोचन जातले शिपियो आता आम्ही पडेल शिपियो जे भुरग्यांक भरपूर आवडटात लोकांकूय आवडटात आणि ह्या पुस्तकातून जायते पुरो जे फादरान केलां ते तुमकां आवडटले अशें म्हणून हांव सदमता आनी आयच्या दिसा भोव थोडे संख्येन आमी हाजेर जावंक पावल्या कित्याक आतांची परिस्थिती तशी आसा नाजाल्यार भरपूर लोक जातलो आसा तरसून हांव डिकेचें नांव पदपनिपास तुका काळजांतर येवकार दिता की आयच्या दिसा तुवें खास करून आमंत्रण स्विकारलें तुका टिकेचे नांवान उलोवन दित येवकार तशेंच येवकार दिता हांगासर जे कोण हाजेर आसा तांकां काळजांतान तुमकां टिकेचे नांवान येवकार दिता आनी आयचो हो सुवाळो आमी आतां सुरू करता देव बरें करूं थँक्यू फुलां जावं ती व्हडल्या रोगाची पूण व्हडल्या प्रोग्रामांक व्हडल्या कार्यावळीक फुलां नासतना प्रोग्राम व कार्यावळ सोपना म्हणटकूच आयज आमी फुलां भेटयतात आत्तां अध्यक्ष बाब आमच्या चीफ गेस्ट मुखेल सोयरो फादर बॉनिफास म्हणटालो हांकां आनी आयच्या दिसाचो प्रवक्तो आयचो पुस्तक बरोवपी फादर थॉमस लोगो म्हणटा सगळ्यांनी आज जोडून थोडे दीस पाणी आमचो डीएकेचो अध्यक्ष प्रिन्सी क्लब क्वाद्रोस तो म्हाका म्हणूंक लागलो तुजें निबंध पुस्तक शिपियो तयार आसा खंयच्या एका आयतारा तूं थाराय खंयचो आयतार आमच्यान ताचें विमोचन करूंक जाता आनी रोखडेंच म्हजे मतीन जालें आयच्या आयतारा करूं आनी कित्याक आसचो तें सांगता आयचो आयतार आमचे दिवसेजीन लोक संपूर्ण साधनांचो आयतार डे ऑफ मास मिडियन अपॉस्टलेट आनी म्हाका दिसलें आयच्या दिसा हे पुस्तकाचें विमोचन केल्यार हो एक योग्य एप्रोप्रिएट डे जातलो कित्याक आमी देवाचे म्हणयारे कशे यादनीक कशे आयज आमकां जाय ते उपाय आसात देवाचें उतर पुरवठो जावं आयज मास मिडिया वेगळे वेगळे भाशेन आमकां विस्तार दितात जावं प्रिंट मिडिया जावं इलेक्ट्रॉनीक मिडिया जावं डिजिटल मिडिया आयज आमचे संपर्क वेगवेगळे भाशेन जाता पूण ह्या सगळ्या संपर्काचो आमी बरो उपयोग करूंक जाता आनी ह्या संपर्का वरवीं ह्या मिन्स साधना वरवीं देवाचे राज देवाचे राजाची मुल्यां आमच्यान शिपळां येता अशें म्हणटना हीं आतां नवीं यंत्रां आयल्यांत तीं एकदम बरीं पूण त्याच बरोबर प्रिंट मिडिया ताचें मोल उणें करूंक जाय प्रिंट मिडिया हेज गॉट्स इट्स ओन इम्पॉर्टन्स एन्ड वेल्यू अशें आमचेर म्हणू येता कित्याक ह्या पुस्तकां वरवीं देवाची पुत्राची परवडणी खंयच्याय वेळार तुज्यान ती पुस्तूं येता पडूं येता आनी ह्यो शिपयो आयज हें पुस्तक आमच्या दारगांत कोंकणी अकॅडमीन फुडाकार घेवन ते छापून हाडला त्या खातीर हांव किरे भाशेन दारगांत कोंकणी अकॅडमीच्या अध्यक्षाक विन्सी बाबकादरूस आनी ताच्या कारभारी समितीक आनी सगळ्या कारभाऱ्या भाव भयणांक हांव काळजांत दिनवासतां खरें म्हणल्यार
ya pustakaan asal te shipyo wegwegle masikanche periodicals shapun ailele te sogle magir ek tai guruk ante mandawad gad galuk atan so tiok shirin bashin sipa parnus wawulla atan bari bashin mandawad te gatle at an so shuri ya shipyo pustok ais amche mukar te obya zana antan gakir bashin dinwasta ani yaurmi obaur devasharaj prabhu pasobaur asle pustaka urmi odikali odik vistarit hetalo devasharaj simulia simporti yamka khatri asa kirbashin aw tum ka sagnya ka kirbashin dinas ta majo utra padyun tumi aile deko pore mahina ais paristhiti nirman zala devasharaj usle swade kurpak sobe nahi sagnya ke yopal Firgos kara yopak, ismitra yopak, ose goda na, turi asana, goda segada bitur, amca mangron isikan ni, manung gitu di kuna, kiri pasien buka di pasta. Ais amce mone asa pada poli face purtaro, mose yad ni kis, ani barbur, poli family, gojir, korori wawulat, sangata mi wawulat, bawak ose ami wawulat, amce nata kame mulai, mose pustaka ce, Dimension kurung awet kau, aman tur dinai wuri kushe kari manu gitne, ani to es, amshi mode asa dikun kada poni festa, kiri dimasta, ani zoba, jamche, kuhar ki diu sisin kutai, overlo, dapat tari soba, judicial legal koso, tashi batu cir, tashi bawara cir, yakni ka ciba, yakni ki bawara cir, nam suba, ashi bata wali tamakta, to shen sokle, Tuni angasurai kadikun au kirbashin dinwasta ani ya bawarat lian ya shibio bawarat lian lokal ya shibian shi mol kolon yuni the value of these seashells ami seashells mulia lan muria sadena amka dikit ni mola chiti amka kolda as we grow up we don't give so much importance no ami dadi bawari ya shibio amka sadanche datat Kurang itu shibian so baru ram cerunya kurang saja na shibio itu shibio. Itu bahasin ya pustaka nasmire, ekle kasade, ek shibio khusus ram cerunya itu. Jauh kami pray shibulle asat. Kurang ek ek shibian cekide mau asat. Tapi fakat itu shibio kami barik sana padele angga kurang itu deh. Tuh mosoi awal awal sana asat. Cekide dewa naka ikola dilihat berapa sih. Anu cekide ya pustaka cepana nih kami korela. Te soglen pauche, tashi mol soglen kolon yonche, ani kurikulon amun kolon slo, ais aicha kadal, jana am kaus le zai te sadan me ota zai te upaya am kami wadat, zau print media, electronic media, digital media, ya sogle upaya so, ikus petu zau ni, deva kumno kolon dari mandiu, deva shira arche, ya song sara nami bandaru. Nih sobat kami yang dikasih, pun kami sebelum joki bawa mina kasih, kami dewa syiraj, to build the kingdom of God. No dewa syiraj ya bawa barang lain, odi istilah beci. Dewa syiraj sih mulia sih berat beci, je bersin, wede sih praya sih berat beda, je bersin sih berat beci, ani taso, taso, taso food, sebelum nyonso, ya am cawan de, ani makan, ani kalau sih yon, dapat kupun epidemik, mau karzantan dinwasta, tanpa udar pada paso, tanpa tani tilia soklia palu paso, ani tani ya mau pusto guys uswada kardile paso, mau tanpa karzantan diobatin. Mujik kupun ya sonjoda, tanpa sonjoda lagi pun, ekiri aksanda sirdala aslo, terlepas terlosti, ani facial tanpa kusna coba atau sordalo. Ani zaman nasu kawar, ani kuzinan yang sun sakristi nusun jadi, udah tempon jadi, bawa saudara mudah. Kami di sini meeting hari ini, kami di sini member yang kami sangat lepade, kuzinan zaman, aja nih calo asa, maka maeda team sun nusun berada nanya boi ter. Ada kita mana? Maeda team, orang tuh mesti sunda, sakti sunda, sunda bal. Maeda team is putra the back yard. Kami maeda team mana? Mudah studi kau dia mau jutra, anda mulai dasar nama orang tuh, nah sebenarnya kan sumber dari Michael lah, sumber dari serpihan, mana lagi ada sastra itu.
Padaran mana, hawa yang rokrens malam ni atlet, chief justice jawab. Boleh boleh pun khusyuk kaya, korai mana, budhi khusyuk kaya, taci wan makar. Makar amandran bilang chief justice jawab, kita, mojo bila sah, korai jago chief justice jawab. Padaran tadi apil, the day is doing pandemic times. Ani yang kedua padat juga perisua di mas. Ani, fadrat jemah sih na orang kata, fadrat boil orang kata, in the year 92 tuh jadi ordination, right? Yes, 1991. Tenda awam, saligam, seminar itu, ani makar kaca ordination ag, fadah Simon Division, Gaya Mandala angga kathlo base kandar turun. And that was my very first ordination, Gaya Mandala. Tenda awam, awam tengah orang kata. Sarki orang tu melihat aje, jadi kita cakap ini kumpul dia macam melu, jadi nama holiday kagian lor. Pun sarki pura orang melihat boleh boleh. Macam pilihan tu, pilihan semua sah, pagoda sah sah, parish council aje zaman. Antara semua asli kain negative elements, parish council aje makin kecil. Mata, aitets, padahal aje dah ada. Ini policy dia, parish pastoral policies dah awal ni dia. Pun ia khusus kami fadrak pernah in the first meeting, ok orang orang itu, exam kerana, thanks. Ani upran, anak mau jadi betul cinta, ani tte santer tte sarke nama fadrak orang baca, kena kita dulu sambut jai, kita dulu naga zaman dia jai, punna, tu orang baca apa? Awe makar tadi sarke pula, orang nasib orang makar, kubur nanti kita agak dah orang ni kita, pun jadi. Jenna kaya mana, tadi berubah sahaja peran, goma ni le, father curuduina. Apatah itu tadi usaha kaya sah, kita makin awal cinta lah, tiada zaman ini kahani terkita zaman ini lah, jadi tadi boleh kita anik ni ada macam je, kudu kuzud berapa je, so tadi apa, zarbi kaya, wisdom, usaha pon, tesori bila pun dia, pun curud, ulu bini. Pun suruh berubah, ane berubah dengan, tadi mana ada jikine kolpana asal, ideas, dalam concepts, esokut amka merita, ane kadir, kiti pun suruh beri dengan, zai ti, 20th book, ane yes, sabda amka nanti sana dah, ki, jengite, ulupan dengan, une, pun berubah dengan suruh, baru ulupi dah, jero. Jod berubah. Dan yang sebenarnya kami jadilah ni tentang buku kita bawa baca dan tanda dan angka disuruh ada. Dan yang aje buku itu simpio, kaya beri gaya ni bila ni malu nanti. Dan yang buku itu ada disuruh tu ni mukia panah ada tu ni pada jad. Simpio, ikut pasi jono. Woi, na, beg beg deh terus. Ani, ek-ek simpi, ek simpi mandal. Boleh hissa, boleh kita, it is unique. Ani, korau makarod, tiada buku kata ni ada lagi. Tandon betul, content, surati, kami baca jadi ada, kami ada, je nipand, makanya betul, boleh respond ada kami ada nipand means essays. Antara tu unda content senama mana, tadi tornadian sih rasa, kutumbik sosial, tadi rasa burian sosial, ani samajik sosial, mudah veg-vegreda, ya zau tornadi, zau burgi, zau kutumb, antum jangan nak berdoa veg-vegreda sih biasa, pernahkah kita cek usmita ya, identity veg biasa. Uniqueness memories. And here, Jirul, Fadana, here, Burupatyana, Alka, Adila, and Hatsho, Zaito, Faido, Sokya, Medusu. Father, Purvindura. And he could eat Zaito, Burup, and either in Pustaka, the Rikarji. Todiyang, tell elder, so Burupatsasa, the same, Namakasa, elder. Hau suri PhD guru naya na doctorate. Atau isat naya tem guru baca berita. There's lot of research work. For research guru baca sampai.
Ante ektai kala te ngalong sope, ada hari sabe oje lagi artikel manglalo, Bangalore amche ek studies in church no ek review kata English india, canon law department aja, to akhir baratan tamangi bawa, an church te guru pi jasad je canon law handun de zana jasad PhD tamche artikel tamun jatan, mudah awe PhD kiri mudah semakai sakde puri mudah, an ikta je जो हमें रिसर्च कर लो डॉक्टर थीसिस ताशिरों से एक संक्षेप को सुन सुमार 25-30 पेजेस अच्छे बुरो चल अच्छे वाका सांगले पुट्टेस बुरो बार वाका संक्षेप उस बुरो बार एक समान माइक्स लाइक ले फादर आग माइक्स दर दो दिशा बुरो बजे फादर तो का देवान गुण नहीं लो सर बुरो बजे तो गुण उधर कुछ पढ़ो हम कहीं भी देतरे जाइती उड़ोक बैग गया वाठरान हम कहाँ दिवची अनि देवान सदान स्तुका पुरी बोला कि नराक्तो समाजो हेंस सदान समझे मागने अनि हेंस बोलन आउट का पुत्र देवास्ता पुरी बिना अनि देवान कहना हाय सर खरबड़े आमे दालगत कुपने का तो बीची सुधरातन केतियार सो मीना माय सर मोची पुई ली का ये बोल पब्लिक का ये बोल एक अतीत और जाको मक्का भाव के ला अरे ये छाके वाले ने उलूपा मक्का सुंदरी ने एक अतीत राम दुनिया देवा दिलवासा कि दिया ताचे बने साहित्य गोसली जो गड़ों साहित्य ना थे बट्टा अरे गड़ों नाका स्कूले की गड़ों गोसली बट्टा आइज पदरचा पुस्तक जी विमोचन करूं आमका फादर मेळ्ळो आमची पेट पुरवरीत जाली तेन्ना फादर या फादराचो आदारी आसलो आनी आमी थोडेच उलयले पूण आयज हो फादर व्हड मनीस जालो त्या खातीर तुका हांव परबी दिता परबी दिता आसतना ह्याच वेळार एक तुका सुचोवणी करता एक आदवोगाद आसा आदवोगाद बेन्नाथ म्हूण बेन्नाथ डिसोजा मडगोंचो ताणे कायद्याची लारां म्हणून एक पुस्तक बरयलें आनी त्या कायद्याच्या लारांत आपणा कडेन केसी येतात आनी ज्यो केसी लोकां मध्ये जागृताय निर्माण करपाचे आसात ती ताणें आपले नोंदींतल्यान बरोवन काडले तश्यो आमची इगर्ज मातेच्याय जिवितांत जायत्यो गजाली घडटात ज्यो आमच्या लोकांक जागृत करपाक शकतात आमच्या लोकांक मार्गदर्शन करूंक शकतात कित्याक आतां एकूच गजाल म्हणल्यार लग्न मोडणेची जर गजाल घेतली जाल्यार लग्न मोडणी आमचे हांवें म्हज्या जिवितांत अणभवलां आयज लग्न जाता फाल्यां ती व्हंकल आपल्या आवयगेर वता आनी दुसरे दिसा म्हणटा म्हणून गेली ना इतली ल्हान मोठवी काजार पासून आमी पळयतात बसल्यो जायत्यो गजाल्यो आनी तुमी तांकां आपोवन हाडटात तांची कारणां विचारतात तूं तांचे नांव ओळख दिनाका पूण एज अ टोकन पूण तुज्यान कसली केसी लोकां मुखार मांडूं येता जेवरवी कित्याक लागून हे लग्न इतले फास्ट एका दिसा भितर मोडक पावले मागीर आमच्या कुटुंबांनी जोडी जातात गांव गांव मध्ये झगडटात ते जायती केसी पादिग्रा फुड्यान पावतात पादिगान मागीर ते जर सिरियस आसल्यार तुमच्या फुड्यान धाडटा तुमी ते विचारतात कित्याक लागून पडटा ती कित्याक लागून पडटा हे जर लोकांक कळ्ळे जाल्यार तुमच्या हातांतल्यान खूब बरो वाव जावं येता आनी हो वाव तो आतां नवोच कायद्याच्या कायद्या पंडीत म्हणटा धर्मीक कायद्या पंडीत म्हणटा तुका तूं कायदा पंडीत जाला तेन्ना तुवें हे जर पावल मारलें जाल्यार आमच्या साहित्याक खूब व्हड मोल येतलें आनी तुवें कितें तरी बरें केलां हाचेंय तुकाय समाधान जातलें जशें आतां तुवें म्हणलें आपणाक कोणें तरी आसा पयले स्पॉटी चीफ गेस्ट म्हूण आपयला आतां चीफ गेस्ट न्ही तूं तुजें बरोवप म्हणजे पुस्तक काडून एक बरोवपी म्हूण तुका आमी आपोवंक सोदता आतां हें आव्हान तें सगळ्यांचें फादर थॉमस ताचे ताणें 19 सुमार पुस्तकां बरयल्यात 19 पुस्तकां धर्मीक कवितेचें आनी हें ताचें बरें गरजेचें निबंद पुस्तक एसे पुस्तक लेख आर्टिकल्साचें पुस्तक आसा हें पुस्तक फादरान सांगलां ते भाशेन चार भागांनी म्हटलां तेतून 40-100 निबंद आसात हे 40-100 निबंद खरें म्हणल्यार आमी ताच्या येद्या मोठ्या पुस्तकांतल्यान विचून काडल्या ताची आनी दोन तरी पुस्तकां जातलींच जातलीं आनी हांव फादराक सांगतां
हे फुडल्या थोड्या काळा भितर तुझ्या उल्लेखा निमान पुस्तक रूपान हाडपाचो आम्ही यत्न करतो. हे पुस्तक पदरान 5 वर्षां सुमार जाली 4 वर्षां तरी जातलीच जातली. हे पुस्तक तांणी धारगात म्हणून एखाद्याच्या हातांत घाल्ले पुस्तक रूपान करचे म्हण. पूण ते येदे मोठे आसले आणि फादराक आम्ही विनंती केल्ले की तितूंत ते थोडीशी विचून काढून आमकां दी. पूण फादरान बरोच कळाव लायलो आमचे वतीन थोडो कळाव गेलो अशें करून मातशें डिले जालें. आम्ही आमच्या उतरांनी ते बरयलां कित्याक लागून हें पुस्तक घेवपाक इतलो डिले जालो तो. आनी आज तें पुस्तक तुमच्या हातांत पडटा उजवाडाक येता त्या खातीर ह्या पुस्तकाच्या निमतान हांव फादराक परबीं दिता. आनी आमचे कडेन आहा तें साहित्य पयलीं आमी उजवाडायता आनी त्या ताचे वरी तुवें तुजे कडेन आनीक जें बरयल्लें आसा तें एकठांय करून दवरचें. आमी तेंय मागीर छापपाचो यत्न करता. धालगात कोंकणी अकादमी नव्या तशेंच पोरण्या आदल्या बरोवप्याक ज्येश्ठ बरोवप्याक आदार दिवपाक आसा. पयशांचो आदार दिता अशें आमी म्हणिना. जेन्ना सरकार रोमी लिपी खातीर वावर करूंक आमकां पयशे दिता तेन्ना ते पयशे बरोवप्याकूय दिवचे आनी हो एक बरोवप्याचो अधिकार आसा अशें मानून आमी बरोवप्याक प्रोत्साहन दिता. फादर मायकलाकूय आमी सांगलेलें पूण फादर हातांत सावन उलयता आसतना फादरान म्हणलें की आपणाक आपोवन व्हेलो आनी तें मागीर जालें ना. आतां जालें ना कित्याक तें हांव नकळो पूण हांव ताचेर चवकशी करतां. पूण त्या आदी फादराक आमी आनीक एक आव्हान दिलां एक कादंबरी बरोवपाचें त्या फादरान स्विकारलां आनी फुडलें जालें म्हणल्यार तो कंप्लीट करून तें दिता म्हणटा ताणें तें दिवचें आमी छापपाक तयार आसा. इतलो काळ लागचो ना जशें तुज्या आदलें पुस्तक हाचो आमी प्रिंट केल्लें ह्याच नदरेंतल्यान तें जाता तितलें बेगीन प्रिंट जातलें अशें हांव तुका खात्री दिता. आमी धालगात कोंकणी अकादमी जायत्या थरांचो वावर करता. हो जायत्या थरांचो वावरा भितर पुस्तकां छापपाचो अमुखेल काम मागीर आमी जागृताय करता. आमचे खरें म्हणल्यार हांगा आमी एक जागृताय कार्यावळ केल्या तुमच्या भागांत केल्या. दुसऱ्यो कार्यावळी ह्या वर्साक आमी करूंक चिंतलेले पूण ह्या पेंडेमिक्साक लागून आमकां तो वावर घेवन मुखार वचो मेळ्ळो. जशें हें पेंडेमीक सोंपता तशें आमी 25 गांवांनी तरी उणेच 25 गांवांनी ही कार्यावळ करूंक चिंतल्या जे वरवीं आमी लोकांक एकाक कोंकणी पावोवपाचो यत्न करता. आनी आमचो एकूच ना कोंकणींतल्यान उलय कोंकणींतल्यान बरय कोंकणींतल्यान वाच कोंकणींतल्यान चीत आनी कोंकणी तुमच्या सगळ्या वावरांतल्या वावरांत घरांनी जंय जंय तुमी वेता थंय तुमी तेचो वापर करचो आनी ती कोंकणी सांबाळची होच आमचो मुखेल लाभ. आनी आयचूय हांव तेच होच संदेश तुमकां दिवंक सोदता. कोंकणी उलयात कोंकणी बरयात कोंकणी वाचात आनी कोंकणींतल्यान चिंतात जे वरवीं कोंकणी वळून उरतली. नाजाल्यार आमी जशें कोंकणी वापरपाची थोडी थोडी कमी करता तसो तसो ताचो वापर कमी जातलो आनी ताचें म्हत्व कमी जातलें. आखरेक आमी म्हणटात आमी गोंयकार. आमी गोंयकार म्हणटा कित्याक लागून आमी गोंयकार कोंकणी भाशेक लागून. कोंकणी भाशे खातीर आमचें गोंय वेगळो प्रांत जावन उरला. नाजाल्यार आमी ओपिनियन पोल दिसाक महाराष्ट्रांत वचपाचें आनी महाराष्ट्रांत गेले जाल्यार आयज आमकां मुखेलमंत्री आमचो नासलो डेप्युटी मिनिस्टर आमकां दोग जाण उप मुखेलमंत्री आसा ते हाचे नासले 10-12-13 मंत्री आसा ते हाचे नासले. कोण तरी आमकां एक कलेक्टर आसतलो आसलो आनी कलेक्टर अंडर आमी सगल्यांनी पोवचें पडटलें आसलें आनी कलेक्टराक मेळोन आज जितली अडचण आमकां मुखेलमंत्र्याक मेळोंक जायना तेज्या परस चड कलेक्टराक मेळोंक जातली आसली. कित्याक लागून त्या व्हडल्या वाठारांत एक कलेक्टर आनी मागीर कलेक्टराची तेन्ना पदवी खूब म्हत्वाची आसता आनी घडेगत आसता आनी तो मागीर कोणाक मेळपाची अवॉयड करता. ही परिस्थिती निर्माण जायनासतना आमी वेगळे उरल्यात कोंकणी भाशेक लागून. दर कोंकणी भास आमी सांबाळुया कोंकणी भाशेचो आमच्या जिवितांत वापर करुया. आनी फादराक आनीक एक हे वाठार हांव आव्हान करूंक सोदता. तुमच्या आल्दोच्या गांवांत जर बरोवपी आसत नवे बरोवपी आसत तुमच्या हेतून जज बुलेटिनांत बरयता आसत तर तांकां प्रोत्साहन दिवपा खातीर आमी एक अशी थोड्या जाणांक 10-15 जाणांक येवन कार्यशाळा करूंक जाता. हे अशें हे भाशेन करपाक सरकाराची कांय अडचण ना. कित्याक बरोवपाक आनी वाचपाक जर आमी भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक प्रोत्साहन दिलें आयज जाल्यार तीं भुरगीं आमच्या गोंयांत पावता म्हणटकच ती जबाबदारी स्विकारूंक शकतली. नाजाल्यार तांकां हॉल ऑफ फेसाडान तूं सांगलें बरय म्हूण किंवां तुजें पुस्तक काडया म्हणलें तें जावचें ना. सो ल्हान आसतना तांकां जर प्रोत्साहन दिलें बरोवपाक आनी मुखार येवपाक जाल्यार एक बरो वावर आमचे कडल्यान जातलो अशें म्हाका दिसता.
या पुस्तक खातीर अपुरतने कोण हजरक पूर्वी दिना आणि फादर अपुरता तो काम शाबास की दिता तुझे पदवी खातीर पहिले म्हणजे आणि तुम्ही आवेदन दिले आवाहन स्वीकारला जोड़ चुड़ आमका आमच्या समाजा मार्गदर्शक करू थारतुरे वर्षो आणि तुम्ही सगळ्यांनी हो संदेश जो आवेदन दिला तो संदेश तुम्ही पसरवचो तुमच्या आजूबाजूक पसरवचो तुम्ही खूप वेळा ते पसरवचो आणि तुमच्या जीवितात कोणीचो तुम्ही सदाच वापर करचो इतले म्हणून म्हणजे दोन पुत्र सुमेता देव बरे करू मी पास के पुत्र मांगता हूं जी महाराज जी बैठ गए Besar kosvelia manes kanu, mogaca baba koi kanu, ani cekirin pasen, pat lusian, ada michael, ani amco, kongkrin to sewo, kongkrin mogi, sm braganza, tum sovelia adonka, wekwekelia substansia kudari, tumka sovelia, ya mareka sani, अशे मेडून जाईना तरी पण तुम्ही आले आणि वो स्वाद हो बरे वाचे जो बोललो म्हणून तुमका किरीत भाषे देव बरे करू शिंपियो वेगवेगळे असतात शिंपियो सोबीत असतात शिंपियो नितळ असतात आणि शिंपियो अपूर्वाईचे असतात आणि असलेच या पुस्तक नितळ सोबीत अपूर्वाईचे आणि वेगवेगळ्या वेगवेगळ्यांनी वेगवेगळे चित्र असलेले हे तुम्ही सगळ्यांनी वाचचे आणि तुमचे जीवित दुसरेच रंगीन करचे हे माझे आवडे तुमका निर्वासताना केरीत भाषेन पद भोरी प्रसाद निर्वासता मुखेल मंत्री मुखेल सोयरो असो तो ताणें स्वीकार केले आणि आमचे मदे आपले आमका थोडो संदेश दिलो बरो संदेश दिलो ते खातीर तुमकां आमचे दीन वर्सा आणि चार वर्सां म्हणटाच फादर मायकल मास्टर चार वर्सांचो आसलो तो जाणा कित्याक आसलो तो पूण कितें जावं भूक सापलो आणि तुवें आतां रोखडेच करचें आणि तुजो आमी रोखडोच सापून हाडटले म्हजे मागणी कोंकणी मातशी आमी वर्सावया व्हडल्या लोकांक पावोवया कारण कोंकणी एकूच आमची अस्मिताय आमी कितलेंय सांगू आमचें गोंय सोबीत सगळें काम सोबीत देवान रोसला कितलेंय सोबीत मनशाक कूळ सोबीत गांव सोबीत पूण आमची अस्मिताय म्हणटा ती आमची भास त्या खातीर आमी आमच्या भुरग्यां लागीं वो समाजान उलयता आसतना थोडे तरी कोंकणी उलयता आणि तेन्नाच की आम्ही खरे गोंयकार आणि तेन्नाच आमची अस्मिताय उरतली अशें म्हणून तुमकां सगळ्यांक हांव आनी एक पाव दिनवासतां तशेंच आमच्या सुत्रसंचलन करतल्या कोण बाबाकूय आमचे दिनवास आमचे फोटो काडपी आमचो व्हिडियो काडपी तांकांय आमचे दिनवास आनी शेकी सगळ्यांक तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं दालगात कोंकणी अकादमीन फादर थॉमस लोबोचो शिंपियो पुस्तक हो बूक रिलीज केला ह्या पुस्तकांत सगळे मेळून 40 आनी 100 निबंद आसात ते निबंद तरणाटे भुरगीं समाज हे सारक्या विभागांनी वाटलेले आसात एक एक निबंद आमकां नितीमूल्यां सांगता एक एक निबंदाक आमकां देख मेळटा एक एक निबंधाचो एक एक भाग म्हणल्यार आमकां मार्गदर्शन अशें ह्या पुस्तका वरवीं लोकां मदीं जागृताय जातली हातूंत खात्री आसा फादर एक अणभवी बरोवपी जाल्ल्यान ताचें बरोवप बरेंच उंचल्या दर्जाचें आसा
असले दर्जेदार पुस्तक उजवाडा उदालगात कोपड्या का तुम्ही पुस्तक हांव खरें सायस खुशाल जाता कित्याक म्हजे निबंद जे वेगवेगळ्या मासिकांचेर जावं वावरडाचो इश्ट जावं गुलाब जावं शिबीर जावं दोन म्हयन्याची रोटी असल्या दर्जादी पुस्तकांचेर हे म्हजे लेख बरोवन छापून आयलोले ते सगळे एकठांय करून दालगात कोंकणी एकेडमीन एका पुस्तक रुपान छापलेले आसा ते खातीर म्हज्या सुवातेर हांव खुशाल जाता दालगात कोंकणी एकेडमीक हांव किदे भाशेन दिन वाचता शिंपियो ह्या पुस्तकाक नांव दिसून काडपाक कारण म्हणल्यार जे भाशेन दर्याचे प्रायेर जायत्या आकारांच्यो ल्हान व्हड वेगवेगळ्या आकारांनी शिंपियो शिंपडले आसता ते भाशेन ह्या पुस्तकान गुंतलेले एक एक लेख आसा तो शिंपया भाशेन वेगवेगळ्या विशयांचेर हे लेख बरयलेले आसात ते आमच्या वाचप्यांनी वाचून तातूंत आसलेले भांडार ताणें सोदून काडचे आनी म्हज्या जिविताक ते लावचे हे म्हजे आवडे आनी म्हजे मागणें